बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 83 वोळ. Psalm 80 verse 3. देवा आमकां परतून वयर काड, तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकोवन दी आनी आमकां सोडवण मेळटली. वैमगचनो हो नवो दीस आमी सुरू करता. देव आमकां सांगता, तो आमकां वयर काडटा, ताचो परजळ आमचेर फांकशें करता आनी आमकां सोडवण दिता. त्या देवा मुखार आमी दिमी गेल्या. हो पवित्र सक्रामेंतान तो जार जाता आसतना ताका आमी आराधन करया, मान करया. घेवया आमी हें भजन C1 page 86. आयल्या तुज्या दारार. आयल्या तुज्या दारार, दर्शन दी सोम्या उदार. आयल्या तुज्या दारार, दर्शन दी सोम्या उदार. दिंबेर आयल्या तुजे मुखार, हाडला मोग जावन काळजार उपार. दिंबेर आयल्या तुजे मुखार, हाडला मोग जावन काळजार उपार. आयल्या तुज्या दारार, दर्शन दी सोम्या उदार. आयल्या तुज्या दारार, दर्शन दी सोम्या उदार. वै सोमी आमकां मेळोवंक आयला, आमकां वयर काडचो, ताच्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकासो करचो आनी आमकां सोडवून दिवचो तो सोमी. भोव पवित्र सक्रामेंतान खरोच सुदार जाला. ताका आमी वळखुया, ताका आमी मान करया, ताका आराधन करया, ताका लागीं सरया. आमी तूं आमचो व्हड सोडवणदार, पाया पडता तुजे संकार. तूं आमचो व्हड सोडवणदार, पाया पडता तुजे संकार. आयल्या तुज्या दारार, दर्शन दी सोम्या उदार. आयल्या तुज्या दारार, दर्शन दी आमकां, दर्शन दी सोम्या उदार. दर्शन दी सोम्या उदार. दर्शन दी सोम्या उदार. हालेलुया, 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 हालेलुया. सोम्या आराधन, मान दी महिमा तुका. तूं आमचो व्हड सोडवणदार, तूं आमचो सोमी, तूं सोडवणदार. आमकां वयर काडताय, आमचे तुजी नदर घालताय, तुजो प्रकाश फांकोय सोय करताय. सोमी आमकां सोडवण दिताय. तुका सामान, तुका आराधन, महिमा. हालेलुया, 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 हालेलुया. दर्शन दी सोम्या उदार. कीर्तन 80 वोळ. Psalm 80 verse 14. देव आमकां सांगता, दळबरांच्या सर्वेस्परा आमचेशी परतून ये. सर्गार सकला दिश्ट घाल आनी पळय, हे दाखवलीची जतन घे. वैमगचनो आयच्या पयल्या वाचपांत होसेया प्रवादी हेंच आमकां कळीत करता. आमी आयकता, इस्रायल परजा देवातावन पयस पयस गेली. देवाक सांडून हेर देवांक म्हणजे बाल देवांच्या पटल्यान गेली. देवाक वळखली ना जाल्यारय
देव तांकां साडिना. तांचे विशीं तो चिंता, ताचें काळीज तांचे थंय मोवाळ जाता. कित्याक देव म्हणटा, हांव देव न्हय मनीस, हांव देव न्हय मनीस. आज आमी आमच्या जिवितांत मोगाळ भावा आनी भयणी अस्कत आमी देवतावन पयस गेल्यारी थोडे बडी आमकां दुबाव जालो, थोडे बडी आमकां पातयेनी सुकली, थोडे बडी आमकां कश्ट येतना आमचेर जायते कश्टां वयर संकश्ट येतना आमी ताच्या उदारपणा विशीं बरेपणा विशीं आमी दुबाव केलो, शीण उसारली, तरी देव आमकां साडिना. तो कितलो उदार, तो कितलो बरो, तो कितलो मोवाळ, ताचें काळीज आमचेर आसा, ताची दिश्ट आमचेर आसा. जर आमी बावडताच्या दोळ्यांनी ताका पळयलें, बावडतान ताचेर दिश्ट गेली, आज आमी देवाक कितलीं अर्गां दिल्यार उणींच एक घडीभर आमच्या दोळ्या आमी धांबया. इस्रायल परचे थंय देव कितें करता आनी कितें सांगता ताणें आमचे थंय केलां आनी तो करुनूच आसा. आमी पळयता, आमी वळखता, आमकां तें समजुना जाल्यार तो विश्वासी देव. देखून त्या देवा तें आमी संतोश पावया. ताचे थंय ताच्या उदारपणा थंय, ताच्या काकुळती थंय, ताच्या मोगा थंय, ताच्या विश्वासीपणा थंय आज आमी संतोश पावया आनी ताका आमी स्तुती करया. गावया आमी गीत B35 पेज 53. संतोष पावा, उल्हास पावा, सर्गार तावन संदेश आयला, देव तुजो मोग करता, देव तुका सोडवून दिता. ताळयो पेटोवन संतोशान आमी गावया. संतोष पावा, उल्हास पावा, सर्गार तावन संदेश आयला. संतोष पावा, उल्हास पावा, सर्गार तावन संदेश आयला. देव तुजो मोग करता, देव तुका सोडवून दिता. देव तुजो मोग करता, देव तुका सोडवून दिता. हळी बुडोवन निरंतरी संतोष पावया, उल्हास पावया आमच्या समयार. तो आमचो निसेव खरो देव, आमचो गवळी, आमकां बसता, आमकां राखता, आमकां सांबाळता, आमचे सवय सदां आसा. हांव तुजो नीज गवळी, तूं म्हजी मोगाची शेळी. हांव तुजो निसगोळी, तूं म्हजी मोगाची शेळी. तुका सोदून आयला, तुका देखून खुशाल जाला. तुका सोदून आयला, तुका देखून खुशाल जाला. संतोष पावया, संतोष पावा, उल्हास पावा, सर्गार तावन संदेश आयला. संतोष पावा, उल्हास पावा, उल्हास पावा, सर्गार तावन संदेश आयला. देव तुजो मोग करता, देव तुका सोडवून दिता. देव तुजो मोग करता, देव तुका सोडवून दिता. तळी बुडया संतोषान आमी गावया, आवडटना आमी गावया. जे कितें देव जावन आसा ताणें केलां तें परगड हांव सांग. सडून गेल्ल्या फाटल्यान येवचो देव, आमकां सोदून आयिल्लो देव, आमचे विशयी चिंतचो देव, वयर काडचो देव, आमकां तसो पळजळ आमचेर पांकयता तो, ताची चडवण आमकां कळीत करता देव. त्या देवाक निरंतर येरगां दिवया, संतोश पावया, ताका पळोवया, बावडटा.
सांडून गेल्या सोदून आयलो सांडून गेल्या तुका देखलो सांडून गेल्या सोदून आयलो सांडून गेल्या तुका देखलो हांव तुजो मोग करता सर्गी राजाक आपोवन व्हरता हांव तुजो मोग करता सर्गी राजा सगी राजाक आपोवन वता संतोष पवार संतोष पावा उल्हास पावा सैगार्तावून संदेश आयला संतोष पावा उल्हास पावया उल्हास पावा सैगार्तावून संदेश आयला देव तुझो मोग करता देव तुका सोडवून दिता देव तुझो मोग करता देव तुका सोडवून दिता संतोष पावया संतोष पाव्या उल्हास पाव्या सैगार्तावून संदेश आयला संतोष पाव्या उल्हास पाव्या सैगार्तावून संदेश आयला हालेलुया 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 संतोष पावया उल्हास पावया समया दे होय समया तुझे दे आम्ही संतोषा उल्हासा वास कर घालता तू आमचो मोग करताय आमचे सवें तू आसाय आमचे दिश्ट घालताय आमकां वयर करताय तुजी सोडवून आमकां परगडताय समया तुजो संदेश आमकां दिताय हालेलुया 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 थँक यू लॉर्ड थँक यू जीसस थँक यू फादर थँक यू होली स्पिरिट फॉर ऑल दॅट यू आर कितें तूं जावन आसाय कितें तूं करताय तें सगळें मानून घेवन वळखून आज तुजी आमी स्तुती करता नांव वाडटा दीन वसा आमचे दय आज पर्यंत ह्या घडये पर्यंत तुवें जें कितें केलां तुजो विश्वास कोण आमी सुम्यांनी हाडटा आज हालेलुया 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 लॉर्ड होय सुम्या आमी अस्कत जाल्यार तूं बळवंत जावन आसाय आमी तुका सांडल्यार तूं आमकां सांडिनाय तूं आमकां सोदून येताय आमचे सांगाता तूं आसाय तुजो विश्वास मोग होय हांव देव न्हय मनीस म्हूण तूं आमकां सांगताय हालेलुया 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 लॉर्ड थँक यू लॉर्ड कितलो बरो विशय आज आमी नियाळून आसा हांव यारदान करता आसतना हेच्या पयल्या वाचपांत देव कितें सांगता ताची थोडीं उतरां आमी नियाळया होजया प्रवाद ग्रंथ वस्वर 11 तिसरी वळ तशेंच आमी मुखार 8वी वळ 8C आनी 9वी वळ खाली 2-3 उतरां आमी काडया देव म्हणटा तिसऱ्या वळीन होजया चॅप्टर 11 वर्स 3 तो म्हणटा हांवें एफ्राइमाक चलोवंक शिकयलें हांवेंच तांकां म्हज्या हातांत घेतलीं पूण हांव तांकां बरीं करूंक सोदतालो म्हणून तांणी वळखोंक ना हांव तांकां बरीं करूंक सोदतालो म्हणून तीं वळखोंक नात आनी मुखार 8वी आनी 9वी वळ 8C and verse 9 तो म्हणटा होसेया 11 8C and verse 9 म्हजें काळीज म्हजे भितर परतता दयेन म्हजी अंतर्मळां लासतात म्हजें काळीज म्हजे भितर परतता दयेन म्हजी अंतर्मळां लासता हांव म्हजो राग काडचो ना हांव एफ्राइमाचो परतून नाश करचो ना कित्याक हांव देव न्हय मनीस कित्याक हांव देव न्हय मनीस तुजे मदें हांव एकलोच पवित्र आनी हांव रागान तुजेशी येवचो ना कितलो बरो देव आमचो आमकांय आज एफ्राइम इस्रायलाक मात्र न्ही आज आमी नवी इस्रायल देव आमकां सांगता ताचें उतर दिवन धैर्याचें आनी एक बरें उतर आमकां बरीं करूंक तो सोदता आमकां वयर काडूंक तो सोदता आमकां सोडवून दिवंक तो सोदता कित्याक तो देव मनीस न्ही थोडे बडी आमी देवाक मनशां बरी पळयता देव मनीस न्हय देव ताची चिन्नां आमच्या चिन्नाच्या की व्हरते आनी ताच्यो वाटो आमच्या वाटांच्या की व्हरत्यो इसाया प्रवादी म्हणटा वस्वर 50:5 8वी वळ तो आमकां बरीं करूंक आमकां नवीं करूंक आमकां सर वायटांतली सुटका दिवंक तो आशेता पूण आमी इतलेंच करूंक जाय आमी
तो आमकां मेळोंक येता आसतना आमी पयस वचचे न्ही, ताका वळखनासतना वा ताका स्पंदन करिनासतना आमी रावचे न्ही. जर कितेंय आमी करता मागणें आराधन आमी प्रतिक्रिया दिवची जावन आसा. वी आर रिस्पॉन्डिंग टू गॉड. आमी मागणें म्हळ्यार तेंच रेस्पॉन्स टू गॉड. देवाक मेळचें, देवाक पळोवचें, न्हय आमच्या दोळ्यांच्या भायल्या दोळ्यांनी बगार बावडतच्या दोळ्यांनी, दी आयज ऑफ फेथ. आनी देव हें करता आमचें थंय म्हूण वळखोवचें, पाती येवचें आनी देवाचो ताळो आमी आयकुचो. देखून मोगाळ बाबा आनी भयणी आमकां आसा खाली अर्दें वर सदां आमी अर्दें वर आराधन करचें. आनी अर्द्या वरान देव आमचें थंय जायतें करता. अर्द्या वराचें काम न्ही तेचें, व्हडलीं व्हडलीं कामां तो करता. कितलोसो लोक आज आराधन आनी पळोवन आमकां म्हणटा आमी आराधन पळोवन बरीं जाल्या, आमी आराधन पळोवन आमी देवाची आमकां वळख मेळ्ळी. आमची जानवाय देवान आमची जानवाय सडली देवा थंय, संवसारी जानवाय न्ही. आनी आमचें जिवीत बरें जालें, आमचीं कुटुंबां बरीं जालीं, आमचो संबंद बरो जालो. आनी हें सगळें देवान केलां. देव म्हणटा हांव देव मनीस न्ही. आमी वळखल्यार जालें, आमी पाती येल्यार जालें, आमी तशें बावडटान ताका स्पंदन केल्यार जालें. मोगाळ बाबा आनी भयणी आमची दोळे धांबया. आज आमची परिस्थिती कितेंय आसूं, आमी परिस्थितीचेर दिश्ट घालिना, आमी देवाचेर दिश्ट घालया. आमी देवाक पळोवया, देवाक वळखोवया. तो देव म्हज्या पक्षान आसा, तो देव म्हाका बरीं करता सोदून आयला. तो ह्या सक्रामेंतान तो आसा, खरोच म्हाका पळयता. ताचें काळीज म्हजे विशयान चिंता तें मोवाळायेन भरलां. ताचें अंतर्मळां काडटात आमकां पळोवन. आज आमची परिस्थिती पळोवन, आमी कश्टांचें पळोवन, आमी वायटांत वा गुलामपणांत आसलें पळोवन ताका पळोवंक जायना. तो आमकां वयर काडूंक सोदता. ताचो ताळो आयकुया, आमकां समर्पण करया. हें गीत गायता आसतना ताचो ताळो आयकून आमकां समर्पण करून आमी मागया. E13 पेज 115. तुजो हांव मोग करतां, तुका हांव वेंगून धरतां म्हणटा सुमे, तुका हांव विसरिना, तुका हांव विसरना. ताचो ताळो आयकुया, आमचें समर्पण करया बावडटान. तुजो हांव मोग करतां, तुका हांव वेंगून धरतां, तुका हांव साडी सोना, तुका हांव विसरचोना. तुजो हांव मोग करतां, तुका हांव वेंगून धरतां, तुका हांव साडी सोना, तुका हांव विसरचोना. वयसुमी सांगता तसो ताळो आज आमकां आयकून आमी आयकुया. जेजू म्हणटा म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकता, ते म्हज्या फाटल्यान येता आनी हांव तांकां वळखता. तसुमी आमचे सवयंस आसा ह्या घडये आमकां आपडटा, बरीं करता. गांवय आपल्या दुदाच्या बाळशाक सांगल्यार हांव तुका साडिना म्हणलो न्ही. तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळव्याचेर हांवें कांत येयलां म्हणटलें. आमचो उडास आसा ताका, आसा उडास आमी घडया, आमकां समर्पण करया. अशें कितें आसा सगळें ताका भेटोवया आनी ताची कृपा आमी जोडया. तो आमकां वयर काडूं, बरीं करूं, सुडका दिवं. सांडीत की आवय आपल्या भुरग्या, विसरात की आपल्या नेणट्या बाळका. आवय पर्यंत विसरात तरी, तुका हांव केदीस विसरचोना. तुजो हांव मोग करतां, तुका हांव वेंगून धरतां,
तुका हांव सांडिचो ना, तुका हांव विसरचो ना. वय सुम्या आज सगळें तुका आमी दिता, आमी जाणा तूं देव न्हय मनीस. विशेष मोग तुजो, विशेष दया तुजी. आमची नांवां तुज्या मुखार तुज्या दाळाचेर तुवें कांतयल्याय. आमचो उडास तूं काडताय. आमचे थंय आमचें तूं चिंताय. तुजें काळीज बिरमोत पावता. तुजें कडवळ तें कळटा सुम्या. आज आमचेर दीस काल तुका उलो मारतलो एक मनशां जायतीं जाणां कश्टां संकश्टांत आसात. सवार तरांचे कश्ट तत्वार ह्या संवसारांत विविध आमच्या राटावळी आमची कामां मिसां. जेसू आज तुका उलो मारतलो एकल्यान तुवें उतर दिलां. हांव वयर काडटां तुमकां, हांव सोडवण दितां. म्हज्या मुखार म्हळ्यार पळसळ तुमचेर पांकासो करता म्हळाय. सुम्या दाखोवलीची तूं उडास काडताय म्हणून तुवें सांगलाय. आज उडास काड आमचो, आमच्या कुटुंबा समोगाच्या मनशांचो. तांचे खातीर आज आमी मागता. थोडी आस्पत्रेनी आसात, व्हेंटिलेटर ICUंत आसात. सुम्या पळय तांकां बरी कर ह्या घडये. तूं तांकां मेळोंक वच आनी तुका वळखोंक पळोवंक सुम्या कृपा दी. तुजें दावन बरी जावंक आनी तुका नांव वाडोवंक साक्ष जावंक तांकां फावो कर सुम्या. प्रे आमी मागता बावडटान सुम्या. हांवें तुका सोडयला, नांवान तुज्या तुका पयला. तुजें तें नांव सदांच म्हज्या ताळा ताचेर बरोवन आसा. तुजो हांव मोग करता, तुका हांव विंगून धरता. तुका हांव सांडिचो ना, तुका हांव विसरचो ना. वय सुम्या सुताळो आयकुया आमची दोळ धांप्या. बावडटान आमकां आमची कुटुंबां मोगाच्यांक भेटोवन दितनास सुम्या आमकां बुक्षिता. आमचे अपराध आमची पिडा शिडा पयस करता. आमचे एक तत्वार आमचे कश्ट आमचे ओचें तो हाळू करता. तो आमचे सवय आसा. आमचे सवय आसून सगळें केल्लो सवय तेजी सोडवण आमकां आज दिवन आसा. ती आमी घेवया बावडटा. पळोवया. लेट्स लूक एट हिम इन द आयज ऑफ फेथ. बावडताच्या दोळ्यांनी आमी पळोवया, आपणावया. ताची सोडवण ताची कृपा संवसारा खातीर आमी मागया. शांती समाधाना खातीर आज राष्ट्रांच्या आमच्या देशाच्या समेत आमच्या गांवच्या फुडाऱ्यां खातीर मुखेलां खातीर मागया. सुम्याचेर आज ताची खुशी योजना जारी सावन मागया. आमच्या भविष्य सभे खातीर गवळ्या खातीर आमी मागया. जुलय म्हयन्यांत आमी आसा. सुम्यान आमचे खातीर रगत वरयलां. ताच्या रक्ताक आमी मान करता. आमचे खातीर आमचे अपराध पुसून काडलो सुमे. आमची बातकां ताच्या कुडींत ववयल्लो. आमचे खातीर चिरडालो तो, वेदलो ताका आनी आमकां ताणें पवित्र केली. तशा गाया वरवीं आमी बरीं जाल्या त्या गायच्या सक्तेन आमकां आज आपडूं बरें करून सोडवणेची कृपा वाडो. जंय जंय ती कृपा गरज आसा सगळ्या संवसाराचेर, राष्ट्रांचेर, फुडाऱ्यांचेर, आमच्या भविष्य सभेचेर, आमच्या दियेसेचेर, गवळ्यांचेर समेत एक जावन समेयान मागला आमचे खातीर. जशें हांव आनी बाप एक तशें ते समेत एक जावन आमच्या मंदिरा खातीर हांगासर मागया. आमकां हांगासर आसचे एक यासाकां खातीर मागया. हरी एक भाव भयणी कुमोक आदार दिवचे हांगासर ह्या मिसावान समेयान जांकां विंसलां भागीदारां केल्यान मागया. हांगासर जायते लोक रितीरे घेता. ह्या हप्त्यान रितीर चलोन आसा. आज निमाणो दीस आमच्या कोंकणी रितीर आसो. पवित्र आत्म्यान तांकां भरचे खातीर मागया. पवित्र आत्म्याची विशेष कृपा वाडचे खातीर मागया आमी. आनी सगळीं पवित्र जावन समेयाक वळखूंक समेया थंय सर्व समेत एक जावन बरीं जावन गूण जावन जायशी कृपा जायशी सगळीं देणी फळां तांचेर समी पवित्र आत्मो वतू म्हणून आमी मागया.
मुकल्या हप्त्यान मुकल्या दिसांनी 11 आनी 12 तारीखेर आमकां विशेष रितीर आसा अनबाउंड विशेष इंग्लिशान रितीर 11 तारीख शनिवारा 9 वरां थावन आयतारा 5 वरां पर्यंत आनी उपरांत प्रेयर सेशन सकाळ जाळ जमचें 40-50 आसतना ताका कुमो करूंक येवचें गो फोर्थ मिनिस्ट्री बँगलोर तावन येवचें टीम समयसांक समर्पण करून आमी मागया. आमच्या मंदिराची विविध कामां योजना आसात हांगासर जायतीं कामां चलून आसा. आमकां कितें सुणें पडनाशें. आर्थीक कुमोग आनी हेर मागणे विनवणेचो पंगड आमचो सुमेस भाव भयणी घरी एक योजना सुमयाक समर्पण करून आमी मागया. सुमया अपराध तुजे हांव पुसून काडटा पथकां तुजी हांव बोक्षिता हिमा परी तुका दोवो करता पाटये मुना पोवन आसा तुजो हांव मोग करता तुका हांव वेंगून धरता तुका हांव वेंगून धरता तुका हांव सांडी सोना तुका हांव सांडी सोना तुका हांव विसर सोना तुका हांव विसर सोना. जरी हात बारया सुदिकन मागया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. समय आमचो आमचेर ताची दिस्त आसा. समय ह्या घडी आमचेर चड आमची मागणी त्या समा कितें आमी बडयल्यार आमची गुटमा सगळो संवसार राष्ट्र आमची भविष्य सभा गवळी आमचे मंदिर एक कामां योजना रेतिऱ्यो आनी हांगासर आसल्या आयल्यार एक भाव भयणी मुकल्या दिसांनी रेतिरेक येवच्या जांकां तुवें प्रेरीत केलां कसली अडकळ तांकां येना जावच्या समेस्त अडकळ सुम्या सगळी ती बंदीस हांव तुज्या नांवान हरी एक पिडा शिडा हरी एक वायट बंदीस हांव हरी एक तरेच्या बांदपासून ती सुटका दी सुम्या आनी अशें तुज्या रासुजी कशी योजना जारी आसा आमकां बोरी कर. There be mighty healing, deliverance and anointing न्यू आनी हालेलुया लॉर्ड हालेलुया. तुज्या नांवान आमकां सुम्या सुटका दी तुज्या रक्तान आमकां धुवन काड पवित्र आमकां भर सुम्या चड आनी चड आमकां पवित्र कर आशिर्वादीत कर. हालेलुया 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 लॉर्ड. आमी विविध गरजो आमच्यो आज बडयत आसतना हांगासर आयिल्ल्यो गरजोय ह्या मंदिराच्यो गरजो विविध त्या समा हांगासर आयिल्लीं आसा सगळीं भेटोवन आमी मागया. जल्म दिवसाची रान करची. Cecilia Rodriguez Biche, Mervyn Meneges 19th birthday, Cyril Kevin and Esther Carmela Vas Nidodi, Glenn Joshua D'Souza Yermal, Nelson Vijay Saldana and Alton Saldana Kire, Ryan Pinto, Divya Sorbesava Takalablu Legatir, such as Alma Divas Chalekar. 44 years of birthday Mudbelle Town Avil Johnson Sequera तशेंच Agnes Morris हांकां जल्माची शुभाशय देवाची विस्तार आशिर्वाद आमी मागतना फुडा समीकडे आज अर्गांची ते संवाद दिता. लॉय आनी ऑलिविया डिसोजा चोरबे संवा खातीर पेद्रो डिसोजा आनी कुटुंब सिरसी टावन क्लिटस सविता मोंतेरो सर आशिर्वादा वियोला आनी गॅरी सांतोनीच्या मानाक USA अनुषा आन्ना डिसोजा ऑडिट कंपनीचे बरें जाल्ल्याक healthy pregnancy days safe delivery on 6th of this month. George Deepa Gianna Padukone Town Sir Tesama Lablelan Katir Keegan Patravo Erganche Tesam Franklin D'Souza Kumla Town Floyd D'Souza Kumla Francis D'Souza Nikutam Kumla Ellen J. Lewis Sir Besavani Ashirvadan Lablelan Monica Sequera Jezubalka Chamanag Rohan Roshan Sangeeta Ani Savio Kutmans Sir Samasya Parihar Zallegatir Jerome Saldana Sans Juda Chamana Pakshi Gereta Anjaswam Kamal Lopkarangati Devakar Gandhiviam Pratikta Sama Andrea Sequera Buribalaik Yani Pratikta Sound Kangnadi Down Paul Prasanna Operation the Chabaileche Patine Chambre Taran Zam Chekatir for the well-being of Miss Violet Farias the Shense Pratikta Sound Kaski Vayaktik Sound Marina D'Souza Valencia Devadin Zalan Swami Udas Karta Clara Ani Anthony Lobo Devadin Juliana Herbert De Silva Trasi Selvin De Silva Nivinibald Furtado Santekatte
Antoinette Joseph Katinji and Kuwait, Berjoy Joseph Katinji and Kuwait, Shivan Pereira and Ambrose Pereira, Pulgandlat Megathir Priscilla and Peter, David Aloysius Fernandez, Celestine and Albert Nazareth Mulki, Pulgandlat Megathir Rufard Pinto, Lilian George Lobo, Elisa and John Lobo, Moina Sodas, Valerian Rodriguez Madantar, Josephine de Souza and Lily Dice, John Peter Quadras, Moina Sodas Mulon, Teresa and Marian de Souza Urva, Teresa de Souza आणि Marian de Souza Urva, तशेंच लिगोरी de Souza आणि मारी मेनोन हांचे खातीर ससनाचो विशय मागया. आमची ते सवां भेटोवन सुमेचें बेसांव आमी जोन घेवया. Praise the Lord. Praise the Lord. हांव शर्मिळा पक्षिगेरे पिरगेजीची. हांव म्हजो पूत ह्या वर्सा सेकंड PUC जाल्लो एग्जामाक प्रिपेर करतलो. एग्जामाच्या की बोर्ड एग्जामाच्या की तो सड्ड कॉम्पिटिटिव्ह एग्जामाक तो मस्त तो प्रिपेर करनासलो. लास्ट फायनल प्रिपेरेटरी येताना तो फुल कन्फ्यूज जालो. आपूण बोर्ड एग्जाम बरोवंक जावचें ना, म्हाका जावचें ना म्हण तितले कॉम्पिटिटिव्ह एग्जामांत तो मग्न जाल्ल्यान करूंक तो साधना. ह्या वेळेला ताजे एग्जाम चलते आसतना हांव एका एग्जामाक म्हज्या कामार रजा घालन हांगा विनोवण्याच्या ग्रुपाक हांव बसून तांच्या सांगता मागतली. ते सकाळी 9 तावन सो मग्ने आखेर सकाळी 1 वरां म्हणसर मिसा सवय जातलें. ताची एग्जामी तशीच जातली. पूण तो हांवें प्रिपेर करतलो ताच्या गदाळे वाचून जाल्लेंत ना. पूण ह्या 4 घंट्या मध्ये हांव हांगा बसून आसतना एक आन्सर ताका देव दाखोवन दितलो आनी तें सारकें जालां. ताचे रिजल्ट येयलो तो डिस्टिंक्शनार आमी एक्सपेक्ट करच्या की Praise the Lord. Hallelujah. खंयचे बरें सडावत एक मॅथ्स पेपर तो म्हणटलो म्हाका 20 मार्क्स डिफरन्स येता म्हण. हांवें म्हळ्यार हांवें बरोवंक ना तें जावं की ना म्हण. पूण हांवें मागलें तें तुवें बरोवचें न्ही, ते देव दिता. म्हाका ना देवाचे मार्क पळोवया म्हणटना आल्ल्या मार्का पैकी मॅथ्सांत तो बरें काडलो. ताका देवाक हांव अर्गां दिता. अर्गां तुका जेसू, होगलाव तुका जेसू, जय जय तुका जेसू. शर्मिळा बाई तुका देव बरें बरें. म्हजें नांव एवलीन म्हणून हांव विटलातावन आयली. लग्गी वच मायकाच्या. हांव विटलातावन आयली. म्हजें दुबय हांव दुबय घरचें काम करनासा. म्हजें कामाच्या निमती दुबय काम सोदून आयलें. काम सोदून येतना ताका 2 म्हयने ताका काम मेळोना. ते इंटरव्यू दितले, फूल फेल जातले इंटरव्यू ताका मेळनातलें. त्या देखून आमी प्रकाश बतरा कडेन वर्ड ऑफ गॉड विचारलें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी रिपीट करतल्या. रिपीट करनासतना थोडें ताका येतलें. एक काम मेळ्ळें ताका तितलें सांबाळ बरो नातलो. काल करचें की म्हणून मागीर हांव जेजू कडेन रडोवन मागलें. सक्रामंत लागीं रडोवन मागलें, जेजू म्हजें तुवें बरें काम दी. फाटीं म्हाका ताका वचोंक धाडूंक म्हाका मन ना, ताकाय वचोंक खुशी ना. जेजू तूं म्हाका म्हजें तुवें बरेंशें एक अपुरबायेचें काम दिलें. हांव मुल्की साक्ष दितां. मुल्की देव मंदिरांत साक्ष दिता म्हणून जेजू कडेन रडोवन मागलें. म्हज्या तुवें आनी एक ताजी विजा 2 म्हयन्याची विजा जाली. आनी फावटी ताका इंटरव्यू आयली, बँकाची इंटरव्यू आयली. ताका बरें काम मेळ्ळें. तांणी ओके सांगलें. तक्षण ताका कामाचें पुरो प्रोसिजर पुरो जालें. ताच्या मागीर म्हाका म्हजें तशें मागीर हांव म्हजें तुवें बरें काम मेळ्ळ्याक देवाक अर्गां जावन साक्ष दिवंक म्हण हांव आयल्या. प्रत्येक जावन मस्त जेजू म्हाका कुंभ केल्या. एक म्हजें मेळटात म्हाका रेस्पोर्ट जाताना म्हजी म्हज्या मोतयेंत चंचल जाताना हांव बेजार आसतना जेजू म्हाका राखला मस्त भशेंत. हांव एके फावटी पयलें हांव मागतलें की मागनातलें म्हाका गोतूना. प्रकाश बाजाराच्या मागण्यांत हांव मस्त शिकल्या. वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करता. एक फावटी म्हजें भलायकी म्हाका बरी बरी भलायकी दिल्या. जेजून म्हाका कितेंय पिडा दिवना. म्हाका कश्ट दिला री, समस्या दिल्या री, जेजून म्हाका पिडा दिवना. म्हाका बरी भलायकी दिल्या. जेजूक दिता अर्गां महिमा स्तुती. अर्गां होगलाव जय जय स्तुती महिमा हालेलुया होसाना. Year 37.
तूं संसुम्या मंदिरान जमल्या गीतां गावन मधुर तुका हसिता आमचेर तुवें वतलेल्या सदेण्या पासत अर्गां भेटयता दिनवाशी काळजान बापूय मोगाळ तूं आमचो जावन रक्ताय आमकां सदां नीत मोगान सुखा दुखान दिवन आमकां आदार जाताय आमचो बळवंत सांबाळणार बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं तुमच्याय सवे आसूं. जेजू क्रिस्त ते मुचमोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आयच्या लितुर्जीन वाचपान तुमी आमकां बरो संदेश दिता. तो आमच्या सुज्ञेर आसा आमकां बरी करच्याक आनी ताचे बरी आमी जावंक तशेंच आमी मिसांव समाधानाचे ताच्या राज्याचें करूंक आमकां आपयता. तरी एक घडीभर आमचे दोळ्या आमी धांपया. ह्या बलिदानांत त्या सुस्मियाची कृपा आमी मागया. जुलय म्हयनो जेजूच्या पवित्र रक्ताक आमी मान करता. जेजूच्या पवित्र रक्ताचे मीस हांव काडटा. आमकां सास समर्पण कर मागतना सुमी ताच्या रक्तान आमकां संपूर्ण करूं म्हूण मागया. सबार पोवटी आमी ताचे तावन पयस गेल्या हांव ताका वळखूंक ना. आमी ताका तो आमकां मेळोवंक येतना बरी करूंक आमी ताका पळोवंक ना. आमी चुकल्या वस्कत म्हूण वळखोन आमचीं पातकां वळखोन सुम्या लागचें बक्षणें मागया. सांगाता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदुदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मसून हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडां सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसवत भगवान सदां संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकृत कर, सोम्या काकृत कर, क्रिस्ता काकृत कर, क्रिस्ता काकृत कर, सोमिया काकृत कर, सोम्या काकृत कर. प्रार्थुया. जेसूच्या आणि आमच्या दयाळ बापा, तुझ्या पुताच्या अमोली रक्ता वरवीं सगळ्या मनशांची तुवें सोडवण केल्याय. तुझ्या गणित काकुळतीन तुवें आमकां फावो केलाय. तें देणे आमचे सवय सांबाळ आनी आमच्या सोडवणेचो गोट संभ्रमून ताचो फळ आमी चड आनी चड भोगूंक तुजी कृपा दी म्हूण आमी मागता. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. होसेया प्रवादेच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पर अशें उलयता, इस्रायल भुरगो आसतना हांवें ताचो मोग केलो आनी हांवें म्हज्या पुताक इजिप्तांतलो भायर काडलो. पूण जितलें चड हांवें तांकां उलो केली तितलें चड तीं म्हजे तावन पयस सरलीं. बाल देवाक ताणें यज्ञ भेटयलो आनी मुर्तींक ताणें धूप अर्पिलो. हांवेंच एफ्राईम चलोवंक शिकयलें. हांवेंच तांकां म्हज्या हातांत घेतली. पूण हांव तांकां बरी करूंक सोदतालो म्हूण तांणी वळखूंक ना. हांवें तांकां मनशापणाच्या दोरयांनी मोगाच्या बांदांनी ओडून हाडली. भुरग्यांक उखलून आपल्या पोल्याशी हाडटल्या भशेन हांव तांकां जालो आनी हांवें बागोवन तांकां जेवण वाडलें.
मुझे काळीज मुझे भितर परतता, दयेन मुजी अंतर्मळां लसता. हांव म्हजो राग काडचो ना, हांव एफ्राईमाचो परतून नाश करचो ना, कित्याक हांव देव न्हय मनीस. तुजे मदें हांव एकलोच पवित्र, आनी हांव रागान तुजेशी येवचो ना. देवाचें उतार हें. देवाचें व्हड उपकार. श्लोक. तुज्या मुखामळाचो उजवाड आमचेर पडोवन दी, तेदना सोडवण आमकां लाभतली. तुज्या मुखामळाचो उजवाड आमचेर पडोवन दी, तेन्ना सोडवून आमकां लाभतली. देवा इस्रायेलाच्या गवळ्या, आयक आमकां. केरुबांच्या मदेगात सिंहासनार बसलेल्या प्रकाशीत जा. तुजी पदवी तूं उठय, आमचे कुमकेक येवन आमकां जैत लाभय. श्लोक. तुज्या मुखामळाचो उजवाड आमचेर पडोवन दी, तेन्ना सोडवून आमकां लाभतली. दळबरांच्या देवा आमचेशी पाटी ये, सर्गीन तावन पाटी परतोवन आमकां पळय. हे तुजे दाखवाले विशांत उगडास कर. श्लोक. तुज्या मुखामळाचो उजवाड आमचेर पडोवन दी, तेन्ना सोडवून आमकां लाभतली. उद्गार. हल्लेलुया, हल्लेलुया, हल्लेलुया. देवाचे राज लागीं पावलां, पातकी जिणी बदला आनी बरी कबार सतमाना. हल्लेलुया, हल्लेलुया, हल्लेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सुवे आसूं. तुमच्या आयुष्यासूं माते वापर मने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. वेतना सर्गीचे रास लागीं पावला, म्हणलो संदेश पासरेस वसा. पिडेस्तांक गूण करा, मेल्ल्यांक जीव दिया, कोडकारांक नितळ करा, देवसार दवंडया. फुंक्याक तुमकां मेळ्ळें, फुंक्याक तुमी दिया. बंगार रुपे वा तांबे लेगून तुमच्या पतयेंत दवरी नाकात. पैनाक बुती जावं, बदलूंक दोगलो जावं, पांयांक वानो जावं वा हातांत दांडो जावं घेनाकात. कित्याक वावरड्यांक आपले फड फोवो. खंयच्याय शहरांत वा हळ्ळेंत तुमी रिक्तस, थंय कुशेन तुमकां स्वागत दीत तसलो मनीस कोण म्हूण समजून घेया, आनी तोंचो भायर सरून वसासर तांगेरच रावा. त्या घरांत तुमी भितर सरतना समाधान ह्या घराक म्हणून वंदन करा. त्या घरची तुमकां स्वागत दिती जाल्यार तुमी मागलें समाधान तांचे सोबे रावूं. पूण ते तुमकां स्वागत दिनात जाल्यार तुमचें समाधान तुमकां सपाटी येवं. कोणी तुमकां घेना जाय जाल्यार वा तुमची शिकून आयकना जाय जाल्यार त्या घरांतले आनी शहरांतले पांयांची धूळ पापड भायर सरा. सतच हांव तुमकां सांगतां, जडतेच्या दिसा सोदोम आनी गमोराक मेळटली ती काकुळट त्या शहराच्या लोकांक मेळची ना. देवाचे उतर हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त दय मुझ मोगाळ भावनो आनी बहिणीनो, मोठवो नियाळ आमी करया. आज आयच्या वाचपान लितुर्जीन दोनी वचपांनी आमकां आयकूंक मेळटा आमचें मिसांव कितें. मिसांव एकच सर्गींचें रास पासारचें. आनी हे सर्गींचें रास पासारूंक आमी कितें करूंक आसा? 3 संगती मात्र. हेच्या पयल्या वचपांत आनी इवांजलांत आमकां आयकूंक मेळटा, एक देवाक आमी वळखूंक आसा. देव कोण म्हणलें वळखुचें आनी तें पयल्या वचपांत आमकां आयकूंक मेळ्ळें. होसेया प्रवक्त्याच्या ग्रंथांत हांव इस्रायल परजेतें देव कसलो, कशें तांची दया करता. तो म्हणटा हांव देव हांव मनीस न्हय. देखून देवाक वळखून आमी मिसांव करूंक आसा. आमी आमची सकी करना. आनी दुसरें, देवाचेर आमी हुंदून आसचें. ते आयच्या वांजलांत आमकां जेजू 12 जाणांक धरतना म्हणटा, कांय व्हरनाकात. आनी देवाचेर ती पातयेनी आसा जे
देवाचें काम करतल्यांक कांय उणें पडना. देव आमकां दिसपडतो ग्रास आनी कितें गरजेचें आसा तो दिता. आनी तिसरें, ताका वळखोन ताचेर होंदोवन मिसांव जाता आसतना आनी हें मिसांव कशें करचें संवसारी रितीर केल्यार जायना. यू कांट फोर्स कोणायकी बलात्कार करूंक जायना. समाधानान देखून समाधान तुमकां म्हणा. समाधानाचें मनीस आसा जाल्यार समाधान उरतलें, ना तर दुळपापुडा पाटयेया. मिसांव करूंक आमकां हे 3 संगती भोव गरजेच्यो. वळखोवचें, होंदोवन आसचें आनी समाधानान करचें. इकडी बोर आमचे दोळे धांपया. आमचें मिसांव तेंच. खंय आमी आसूं, घरांत, कुटुंबांत, सदांच आमकां ह्यो 3 सक्ती भोव गरज. हाचो संदेश आमी घेता आसतना ते सुमयाची कृपा ह्या बलिदानांत आमी मागया. आमेन. C24. कणिको हाडनायल्या सर्वेश्वरा स्वीकार कर तुंदयेन येरसनारा. कणिको हाडनायल्या सर्वेश्वरा स्वीकार कर तुंदयेन येरसनारा. सर्वेश्वरा देवा सृष्टी रचनारा भेटयता तुका ओ उंडो गोवांसो. मनशा वावरान केल्लो प्रितुमेन दिल्लो जावं तो आमकां जिवीत दिवचो. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवापाक मानता तसलें सामून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मेमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. भोव दयाळ बापा, तुज्या वेदीचेर तुका भेटोवंक दानां आमी हाडल्यांत. ह्या भेटोवणे वरवीं नव्या कराराच्या मध्यस्था जेजू सरशी आमकां पावय. ताच्या अमोली रक्तान आमकां धुवन पवित्र कर आनी तुज्या दैवीक जिवितान आमकां नवीन कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वेश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो काही दोनी ती सोने आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं सगळें रचलाय. पथकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां मरयेचे उदरींत ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुडसार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत वन पुनर्जीवन पावन ताणें उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी कुशी पडली आनी एक पवित्र परजा तुका सोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी सुमेस भक्तां संगाती तुजे महिमेचें किर्तन एकाच तळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 बरस सर्वेश्वर तूं सगानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. तुझ्या वैभवान ओ सगे तुका जय. ओ सगे तुका जय. ओ सगे तुका जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय. जय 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 ओ सगे तुका जय. ओ सगे तुका जय. ओ सगे तुका जय.
बापा क्रिस्तून पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या आदळून ही इंदनी पवित्र कर मागता सावन ते आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कसमरान सत्संगच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची तेसपरी जवान जातसताना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बगसणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशां बसोत तें वारोवतलें हे म्हज्या उडासाक करात बावडतसो गुट परगटुया सौम्य जेसू आमी होऊंडो खातां आनी हे काळसिंतले पियेतां तितले पोटी तूं वैभवान येस आमी तुझे मरण परगडता बापा जेजूच्या मरणसनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणे उडास करता आनी वो जिवीत सोंड आनी सर्वची काल सुख समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वसां आनी जेजूची कुणरग सवतिल्या आम समय सांग पवित्र आत्म्या और एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितमेचेर विस्तारलेल्या तुझ्या पवी सभेचो उडास कर आनी लिओ आमच्या बगेवन बापा पीठ पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून मेल्ल्या त्या आमच्या भावबनीची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक पावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता ओंकार मरिये देवाचे मे संगती भगेवन धर्मदूतांनी सर्व काळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्ता बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास येसू उतय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपोदवेदार बापा सर्वंदना आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन आमचो सुमी आमचे सुव्या सामकं बरी करता ताचेर हुंदोवन ताका वळखोन आनी समाधानाचें मिसांव करूंक जाय अशी कृपा त्या सुम्यातान आमी मागया आनी म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सगळा सता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिनाका पण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दायकन्या जिवितां सुवस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान रगतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय कित्याक रजोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक समयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दम दितांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण आमच्या भावार्थाचेर तूं दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुमची येता राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सुमयाची शांती
सदांकाल तुमचे सवय असो. तुमच्या इसव्यास एकमेका क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भाव भयणो, पळया सुमी जेजू ख्रिस्त सो आमकां बरी करता, ताचे मिसांव करूंक कृपा दिता. देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना, पूण जे उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेसू जेसू तूं खंय येताय, येतूं दितूं तुजी सासाय. पैनारी सावन ह्या संवसारांत जियेवंक तुवें म्हाका विसलाय. देवाचे रास ह्या संवसारांत गासोवंक तुवें म्हाका धाडलाय. आराधिता तुजी स्तुती गायता, तूं खंय म्हाका मेळताय. आशेन राखता तुका राखून रावता, तूं ये काळसान सदाय. जेसू जेसू तूं खंय येताय, येतूं दितूं तुजी सासाय. प्रार्थुया. भोव पवित्र बापा, जिवीत सोंड आनी सृणची काल समकां दिवन तुवें आमकां दोशी केल्याय. आमच्या सुडवंदराचें रगत आमकां सासणीक जिविताची झर जावं. ह्या झरींतले दिसान दीस पियोवन तुज्या जिवान भरलेली नवी मनशां आमी जावंक पावूं. हे आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोट तुमचे सवय आसो. तुमचे इसव्यास आनी सर पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचनयात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. F3. शांतीन तुजे वेतां सोम्या जियंक शुभ वर्ता, मोग तुजो प्रगटूंक धन्या. दी तुजी कृपा, दी तुजी कृपा. उंडो मोडून तुका सेवन सोम्या मी वेतां. मास तुजे खावन रगत पियेवन संवसारी चलतां. पैना खान तुवें आमकां लाभयलाय, तुका दिन वाचतां. शांतीन तुजी शुभ वार्ता संवसार गाजयता, संवसार गाजयता, संवसारार गाजयता. शांतीन तुजे वेतां सोम्या जियंक शुभ वार्ता, मोग तुजो प्रगटूंक धन्या. दी तुजी कृपा, दी तुजी कृपा. मोगाळ पुत्रा सोय अंकवार मरी आशीर्वाद दिव आमकां. भगवंत कुलसाचे करुवेन देव आमकां आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे आमेन.